आज रोल बदलला, जागो बदलला, पण अमित पालेकर तोच आसा. 2021 सप्टेंबर ऑक्टोबरान एक हांवें डिसिजन घेतलें आनी ते डिसिजनच्या बरोबर भरपूर लोक रावले. आज म्हजे बरोबर आसा श्री कृष्णा परब, जे आमचे ज्या वेळार हांव पार्टीत आशिल्लो त्या वेळार ते ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी आशिल्ले आनी नाव ही वॉज द वर्किंग प्रेसिडेंट ऑर प्रेसिडेंट इन चार्ज. आनी आमचे आज म्हजे बरोबर आसा यूथ प्रेसिडेंट आपाचे पयलींचे रोहन नायक. आनी आत्तां म्हायती मेळ्ळ्या प्रमाणे ह्या न्यूज जाताच आनी एकदा डेजिग्नेशन दिला, ताचें नांव चेतन कामत, जे वायस प्रेसिडेंट आसा. बट ही इज नॉट हियर बिकॉज ही वॉज नॉट अवेअर ऑफ दीस. 2021 जेन्ना हांवें विचार केलो, आमी पयलीं सोशल सर्विसान आशिल्ले, सोशल वर्क करताले रोटरी क्लबा मार्फत, पर्सनल आमी ट्रस्टा मार्फत आनी फॅमिलीच्या अंडरूय. आनी 2021 जेन्ना जे डिसिजन घेतलें की एक राजकारणान भितर सरपाचें, राजकीय प्रवास सुरू करपाचो, ते करता आसतना एकच क्रेडिबल ऑप्शन त्या वेळार म्हाका दिसतालें. कारण एकच पार्टी, आम आदमी पार्टी, जी एज्युकेटेड लोकांची, जी जाचे नॅशनल कन्व्हेनर बाबरदीन केजरीवाल हे एक एक्स गव्हर्मेंट IRS ऑफिसर, मॅम आतिशी एज्युकेशनिस्ट, संजय सिंग किंवा बाकीचे जे आमचे लिडर्स आसा, मनीष सिसोदिया, हांचे कडल्यान इन्स्पिरेशन घेवन जेन्ना हांवें डिसिजन घेतिल्लें पॉलिटिक्सान भितर सरपाचें, तेन्ना आम आदमी पार्टी म्हणून हांव भितर सरलो. कारण पार्टी वीच बिलीव्ड इन एज्युकेशन, वीच चेंज्ड एज्युकेशन सिस्टम इन दिल्ली आनी हेल्थ मॉडेल इन दिल्ली, आनी त्या मॉडेलांतल्यान इन्स्पिरेशन घेवन हांव त्या पार्टीक आयलो. 2022 इलेक्शन हांव लढलो, पार्टीन मान दिवन त्या वेळार CM कॅन्डिडेट म्हणूनय डिक्लेअर केलो. आनी 2022 मागीर इलेक्शन हरल्या उपरांतय तांणी बिलिव्हिंग इन मी, दे मेड मी प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी. 2022 ते 2025 हो 4 वर्सांचो जो प्रवास आसा पार्टी बरोबर, ह्या प्रवासान एक नॅशनल पार्टी म्हणून जो अनुभव म्हाका घेवंक जाय आशिल्लो तो म्हाका मेळ्ळो. नॅशनल पार्टी आसल्या कारणान एलायन्स आसूं किंवा वेगवेगळे जे विशय आशिल्ले त्या विशयाचेर आमी पार्टी बरोबर नॅशनल लिडर्स दुसऱ्या पार्टीच्यांक मेळ्ळे, तांचे कडल्यानूय खुबश्यो गजाली आमी शिकले. आमचे नॅशनल लिडर जे आशिल्ले तांचे कडल्यान खुबश्यो गजाली हांव शिकलो. आनी हें करता आसतना एक नॅशनल पार्टी म्हणून गोंयचे जे लिडर आसा आनी एलायन्साचे जे वेगवेगळे विशय आसा त्या वेळार तांचे कडेन उलोवणें जातालें. आनी ते वेगवेगळ्या अनुभवांतल्यान म्हजो राजकीय प्रवास जो 21 पर्यंत एक एडवोकेट म्हणून आशिल्लो, तो आज एक राजकारणी म्हणून जो 2021 तो 25 चो प्रवास आसा, तातूंत भितर पार्टी कडल्यान खुबसो शिकलो आनी पार्टीकय जें कितें जाय आशिल्लें तें आमी केलें. पार्टी जर तुमी पळयत जाल्यार 2021 ते 2025 पर्यंत जो पार्टीचो जो प्रवास आसा, तातूंत भितर तुमी पळयलां आसतलें की पार्टीन वेगवेगळे विशय घेतले. आमी सगळ्यांनी मेळून, आमचे कार्यकर्ते, आमचे लिडर्स हांकां बरोबर घेवन एज अ पार्टी प्रेसिडेंट हांवें जें कितें पार्टीचें बरें जावपा खातीर करपाक जाय त्यो गोश्टी केल्यो. BJPचे बुराक कॅम्पेन आसूं किंवा बाकीचे जे आमी करप्शन इश्यू आसूं, जॉब स्कॅम आसूं, वेगवेगळ्या विशयाचेर खंयच एज अ प्रेसिडेंट एन एज अ टीम आमची जी आसा तांकां हांव फाटीं रावना. आमी प्रत्येक पावण्याचेर ते स्टेप घेतले आनी पार्टीक ज्या तरेन वाडोवपाक जाय, ऑर्गनायझेशन लेवल आसूं जावं ज्या बाकीच्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन, दोनूय आमच्या आमदारांक बरोबर घेवन, आनी जांचो म्हाका स्वाभिमान आसा, अभिमान आसा, ते म्हणल्यार क्रूज सिल्वा आनी कॅप्टन रॅन्झी वेगस, ह्या दोनूय आमदारांचो म्हाका अजुनूय अभिमान आसा आनी तो सदांच उरतलो. कारण दे हॅव शोन वर्क एथिक्स, दे हॅव शोन एथिक्स वीच सूट्स अ पॉलिटिशियन. हें करता आसतना आमी सगळे बरोबर आसतना पार्टी बरोबर रावन खूब शिकलो आनी खूब शिकयलें. एलायन्साचे जेन्ना विशय आयिल्ले तेन्ना एलायन्स कित्या खातीर जाता, एलायन्स कित्या खातीर जायना,
अलायन्स कोण जावपाक दिना, अलायन्स न जावपाक कसले कोणाचे फायदे आसता, हे सगळे विशयांचेरूय खुबश्यो गोश्टी हांव शिकलो आनी शिकत आसा. खुबशे अशे आसा विशय जे आज हांव उलोवंक शकना, जे हांवें सदांच फाटल्या 4 वर्सां पार्टीक सांगले, पार्टीक दाखोवनूय दिलें, पार्टी खातीर आमी बलिदानूय दिलें. म्हजें प्रोफेशन वीच वॉज एट द टॉप, I almost have given up on that because of the time for party and party's organization setup किंवा पार्टीचे विशय घेवपाक फॅमिली लायफ सॅक्रिफायस केली. असे खूबशे जे विशय आसा ते करून आमी जी वाटचाल सुरू केली, that culminated in ultimately ZP election which we have seen the results and the result तुमच्या समोर आसा. मागीर तो म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी दुसऱ्या नंबरार आयले, हो विशय वेगळो दवरला जाल्यार पार्टीचे परफॉर्मन्साची रिस्पॉन्सिबिलिटी एकल्याचेर म्हजेर घालून ज्या तरेन पार्टीन रिलीव करपाचें डिसिजन घेतलें तें खंय तरी म्हाका पचनी पडलें ना. कारण जे डिसिजन घेवपा खातीर, जे वेगवेगळे कार्यपद्दती करपा खातीर पार्टीचे जे बाकीचे लिडर्स आशिल्ले, इन्क्लुडींग नॅशनल लिडर्स, आय थिंक that responsibility rests with all of them for the performance of the party. And म्हाका एकल्याक सिंगल आउट करप आनी पार्टीन सांगप without any discussion की you are relieved, then it is something that is unacceptable for me, because आमी केन्नाच पार्टी कडेन कांयच वायट करूं ना किंवा पार्टीचे जे व्हॅल्यूज आसा किंवा पार्टी विरोधी कारवाई किंवा कितें अशें आसा हें केन्नाच घडलें ना. ज्या तरेन सिन्सियरली काम करपाक जाय आशिल्लें, ज्या तरेन लोक जुळोवपाक जाय आशिल्लें, तें आमी काम करत आसा आनी करत आयल्या. उलोवपा सारके खुबशे विशय आसा, पण पार्टीचो जो निर्णय आसा तो हांवें मान्य केला आनी ह्या मान्य करता आसतना 10 दिसांनी तुमच्या समोर आयला. पार्टीन जें कितें शिकयलां, पार्टीन बरोबर रावन जें कितें शिकलां, ताचो वापर म्हाका म्हज्या फुडारा खातीर जातलोच, हाचे बद्दल म्हाका दुबाव ना. कारण देर आर सो मेनी एज्युकेटेड लिडर्स इन दीस पार्टी हू हॅव देअर ओन टिचिंग्स वीच दे हॅव गिवन अस. पर्टिक्युलरली आय थँक पंकज गुप्ता सर, जे हांगा फुडारा खातीर आमचे प्रभारी आशिल्ले. तांचे बरोबर हांवें काम केलें. द व्हेरी ऑनेस्ट, व्हेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड, व्हेरी अपरायट लिडर ऑफ द पार्टी हू हॅज गायडेड अस. मागीर ती अतिशी मॅम आसूं, highly educated, very vocal, have also guided me. आमचे national convener बाबा अरविंद केजरीवाल, there was so much that we have learned from him. आणि आमचे बाकीचे जे लीडर आसात, संदीप पाठकजी, हांचे बरोबर जे रावन आमी जे कितें शिकला ताचो म्हाका पुरेपूर फायदो म्हज्या फुडल्या राजकीय कारकिर्दीन जातलो. आज जेन्ना हांवें रेजिग्नेशन दिता, इट इज अ व्हेरी बिग डिसिजन एज फार एज आय एम कन्सर्न, बिकॉज हांवें 24 तारखेच्या पयले राती चिंतूंक नाशिल्लें की 24 तारखेक हांव पार्टीन आसचो ना. आनी आज जेन्ना 5 तारीख पर्यंत हांव रावलो, 10 दीस जाले, तेन्ना हांवें चिंतूंक नाशिल्लें की आज हांव रेजिग्नेशन दितलो म्हणून. पण दीस इज अ वेल थॉट ओवर डिसिजन. म्हजे बरोबर बाकीचे आज म्हजे बरोबर जुळ्यात, हांकां आमी बरोबर घेवन काम केलां. एंड इट वॉज माय ड्युटी टू इन्फॉर्म देम that I am resigning from the party, and it is their choice that they have made. They said आज तुजे बरोबर आमी रिजायन जाता आनी हांवें म्हजें रेजिग्नेशन लेटर आमचे नॅशनल कन्व्हिनर अरविंद केजरीवाल हांकां धाडला आनी मतीशी हांकां दिला आनी ट्विटूय केला. कारण म्हाका काडपाचो निर्णय ट्विटा मार्फत आनी वॉट्सॅपा मार्फत म्हाका धाडिल्लो. सो आय गॉट इट दॅट्स द medium which is being used for taking this kind of decision. So we have done that. तुम्ही as media म्हजे बरोबर जेन्ना जेन्ना उलो मारलो, मागीर ते आमी बॉर्डरीर जाल्ले, कितें म्हणटा ताका ते स्टिंग ऑपरेशन, स्टिंग ऑपरेशन आसूं किंवा बाकीचे विशय आसूं, प्रत्येक वेळार उलो मारलो तेन्ना मना काळजांतल्यान तुमी आमचे बरोबर उबे रावले. खबर आसता आमकां तुमचेरूय खूबदां प्रेशर आसता काय करप ना करपा खातीर, पण
एज पार्टी प्रेसिडेंट म्हणून आसूं किंवा एज पार्टी लिडर म्हणून आसूं आमी ज्या ज्या वेळार तुमकां उलो मारलो त्या त्या वेळार तुमी आयले आनी आज जी 4 वर्सांची म्हजी जी आज जर्नी आम आदमी पार्टी बरोबर सोंपता तेन्ना देर आर नो रिग्रेट्स बिकॉज these 4 years I have done whatever I could to make the party grow in Goa. I have done whatever I could to take public issues, which I will continue to do. I have done whatever I could to fight for Goa. ह्या फाटल्या 10 दिसान हांव आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा चिमला मेर्शे आनी कालापुरा ह्या तिनूय गांवांनी जे जे आमचे बरे मागपी आसा ज्यो ज्यो लोक आमचे बरोबर रावतात तांचे कडेन गेलो आनी तांकां विचारलें की हांवें कितें करपाचें अँड इट वॉज अ सिंगल वॉयस सगळ्यांनी एकूच गजाल म्हाका सांगली की इट इज टायम टू बी व्हेरी ब्रिंग क्लियरिटी टू युअर सेल्फ अँड डिग्निटी ही दोनूय जर मेंटेन करतलो जाल्यार यू हॅव टू रिजायन अँड वी वील स्टँड बाय यू एज नॉट जस्ट युअर वोटर्स बट युअर स्ट्रॉंग सपोर्ट फ्रॉम द कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि तांच्या शब्दाक मान दिवन देवाच्या शब्दाक मान दिवन आणि म्हज्या मनान जे आसा ते करून आज हांवें आम आदमी पार्टीचें रेजिग्नेशन दिलां तेन्ना म्हणजे तुमचे कडेन इतलीच मागणी आसा हाजे फुडें जेन्ना हांव तुमकां उलो मारतलो तेन्ना त्या उल्याक धांवन्यात कारण विशय जे आसा ते लोकांचेच आसतले विशय जे आसा ते गोंयकारांचेच आसतले आनी ते आमी घेत रावतले So the journey doesn't end here. This is just the beginning because the path is different. But it all leads to one thing: is Goa and आमचे गोंयकार आणि म्हणजे सांताक्रूजचे लोक. देव बरें. Okay. सगळ्यांनी नमस्कार. आम्ही हांव डायरेक्ट मुद्द्यावर तेच्या अमितान जे सांगला तेच्या वरसून हांव कंटिन्यू करतो. हांवेंनूय अमितान जेन्ना म्हाका आज दनपारां सांगलें की आपूण अशी सिच्युएशन आयजूय आमच्या फुड्यान येयली म्हाज्या आनी अमिताच्या की आमकां कितें करूं आनी कितें नाका अशें सिच्युएशन्स येयली आमचे कडेन आनी जेन्ना अमितान म्हाका आपलें डिसिजन सांगलें तेन्ना हांवें ताका क्लियरली सांगलें बाबा तूं करता रिजायन जाल्यार हांवूय तुज्या बरोबर येता हांवूय रिजायन करता कित्याक तेच्या फाटसून रिजन एकूच आसा हांव जर पर्सनली एज अ श्रीकृष्ण परमहंस भितर म्हाका 4-5 वर्सां फाटली वळख येता जाल्यार हांव केन्नाच पोजिशना फाटसून ना हांव केन्नाच एक फुडें इलेक्ट जावन इलेक्शनान देंवला उपरांत इलेक्ट जावन फुडें MLA जातलो हेच्या खातीर ना आमी कितें तरी बरें करतले आमचे कडेन एक टॅलंट आसा जो आमी विशय मांडपाक शकता एक बरे तरेन विशय मांडपाक शकता एक कोणाक कितें रॉंग आसा तें क्वेश्चन करपाक शकता ह्या मायंडसेटांतल्यान आमी वयर फुडें येयल्ले भुरगे सो आमी कितें तरी बरें करतले गोंया खातीर कितें बरें करतले आनी तें करतना समज एक ग्रूप बरो मेळटा फ्रेंड सर्कल बरो मेळटा तेका सगळे जाण एक एम घेवन फुडें सरता त्या ग्रुपा बरोबर हांव सदांच आसलो हेच्या पयलीं आसलो आतांय आसा आनी हेच्या फुडें आसतलो आतां हें करत आसतना आमी समज गोंया खातीर काम बरें करपाक जाय कितें तरी करपाक जाय आमचे कडेन आमी सगळे म्हाका दिसता हांवें तरी फाटल्या 5-6 वर्सांक सगळें करून पयलें हांवें एजिटेशन्स करून पयलें हांवें RTI एक्टिविजम करून पयलें आमी एक रेव्होल्युशनूय घडोवन पयलें आमी एक इलेक्शनूय कंटेस्ट करून पयलें गोंयची पार्टी पयली नॅशनल पार्टी पयली नॅशनल पार्टींतले पोजिशन्सूय पयले तरी आसतना जर आमी गोंया खातीर कितें करपाक सोदता तें जायना जाल्यार आमकां एक न्यूट्रल स्टँड घेवन एनालिसीस करपाची गरज आसा की खंय चुकता आमी खंय तरी चुकता आमी सगळे जाण जें काम करता सगळ्यात वेगवेगळ्यो XYZ पार्टी आसतल्यो पण त्यो सगळ्यो पार्टी एम एकूच आसा तेंचो गोंया खातीर कितें बरें करतले बाकीच्यांचे सारकें खबर ना म्हाका म्हाजें हांव क्लियर सांगता की गोंया खातीर बरें करपाचें होच आमचो एम आसलो आनी हो फुडें आसतलो पण हे सगळें करीत आसतना जर इतलें सगळें करून जर जायना खंय तरी एनालिसीस करपाची गरज जाल्यार खंय तरी वे ऑफ वर्किंग नाल्यार एक कितें तरी सगळें बॅनर आसूं शकता नाल्यार कितें खंय तरी चुकता आनी तेजेर एनालिसीस करतले जाल्यार बेस्ट सिनारियो असो आसा की खंय तरी न्यूट्रल रावन कितें तरी सारकें फुडें एनालायज करून कितें तरी चिंतपाक जाता आतां हें चिंतता आसतना जेन्ना अमितान म्हाका इन्फॉर्म केलें की आपूण रिजायन करता आनी तेणी म्हाका एक बरें वर तेणी म्हाका एक्सप्लेन केलें की कितें आनी कित्याक खातीर तो की ह्या रिजनाचेर डिसिजन कित्याक पावलें कित्याक फाटल्या 10 आमी पयलीं पासून अमित आनी हांव आमी बरे फ्रेंड्स आनी हें डिसिजन जाल्यार हांवूय शॉक आसलो की हें डिसिजन कित्याक जालें आनी कशें जालें आनी मेन म्हटल्यार एक्झिक्युशन तेजें सारकें नासलें हांवें म्हजो प्रत्येक बॉडी क्वेश्चन आसलो तो वयरो विचारला हांवें आनी स्टेट लिडर्सांकूय हांवें केला आतां तेकाय काडून म्हाका केलो म्हणून अशें खुबशे जाणां अशें येतलें की म्हाज्या आनी अमिता मदीं कितें तरी जालें आनी खंय तरी
आमच्या मध्ये खंय तरी फुटाफूट जाली पण अशें कांयच ना आयज आमकां फुड्या वांगडा पळयता हेच्या पयलीं अजून मिडिया जेन्नाच्यान अमिताचे ताका काडलो ते आनी म्हाका चार्ज दिलो ते हेच्या मदीं हांव केन्नाच मिडिया फुडें येवंक ना तेजें कारण हें कित्याक आमी खूश नसले कित्याक जसो अमिताक काडला तसो फाल्यां कोण म्हाकाय काडपाक शकता फाल्यां तेकाय काडपाक शकता फाल्यां खंयच्याय पार्टी लिडराक काडपाक शकता जस्ट ऑन अ व्हॉट्सएप मेसेज आनी एक ट्विटाचेर हो प्रोसेस खंय तरी आमकां आवडूंक ना आमी जर पयलीं पासून आमचें काम पळयलें जाल्यार आमी प्रोसेसा खातीरूच झगडटा ट्रान्सपरंट प्रोसेसा खातीरूच झगडटा आनी गोंयांत जे रुलींग पार्टी आसा खंय तरी प्रोसेसूच सारको ना त्या खंय तरी आमी गोंयकार त्रासान पडटा पळय त्याच खातीर आमी झगडटा आनी थंय तर सगळें तर जाता जाल्यार आमी आमच्या पार्टेन रॉंग जाता म्हणून एक पार्टी फाटले फावटी हांवें भितर क्वेश्चन केल्लो आनी कितें तें मागीर तुमी पळयलें सो हे फावटी आमी क्वेश्चनूच केलें कित्याक हे जाता पळय जे एक्झिक्युशन जालें तें अशें कित्याक जालें कित्याक जर अमिताक काडपाचो आसा रिजन दिवन झेडपी रिजन दिवन ते अमिताक काडपाचो जो प्रयत्न जाला आनी काडलो पळय तेंच्यांनी प्रेसिडेंटशिपा वयल्यान तेन्ना आमी एकूच क्वेश्चन केलो हे तुमी एनालिसीस खंय केलें एनालिसीस केलें जाल्यार तें आमच्या फुड्यान हांगा गोंयांत जावपाक जाय आसलें आमची मिटींग घेवन जावपाक जाय आसलें आमकां तें खबर ना हें खंय केलें तें आनी तुमी एनालिसीसूय तर केलें आनी तर तुमी रिजल्टूय आवट केला आनी तुमकां दिसलें की अमिताक काडून तें सारकें जातलें हे सुद्दां आमकां फक्त मॅसेजींतल्यान आनी ट्विटांतल्यान तर कळटा जाल्यार हेजे कोण वायट परिस्थितीन आनीक खंय ना सो हो प्रोसेस खंय तरी म्हाका पटूंक ना आनी हांव जेन्ना काम करता जाल्यार आमी एक ग्रूप म्हणून जेन्ना काम करता तेन्ना हांव म्हाजें 100% दिता आनी जेन्ना 100% दिता ते सगळें आमकां कितें तरी मेळटलें फुडें नाल्यार आतां कितें तरी मेळटा म्हणून करना आमी आमचें 100% दिता कित्याक की आमी खंय तरी आमचें फूल दिता आनी एक कितें तरी बरें करपा खातीर काम करता म्हणून आमी दिता आनी जर प्रोसेसूच सारको ना जाल्यार फुडें कितें जातलें आमकां खबर ना सो तें रिजन दिवन आनी हें म्हाका जे अमिता वांगडा हें जालें म्हाका पटलें की तें सारकें जावना आनी त्या खातीर अमिताक सांगलें की ओके चल अमित कितें करता तें डिसिजन घेतला हांव जो तुज्या वांगडा येता कित्याक प्रोसेस इज नॉट रायट आनी तो प्रोसेस सारको आसलो जाल्यार आमी कितें तरी गोंयांत फुडें बरें करपाक पावतले आनी त्याच हेतून आमी आसा हेच्या फुडें आमचें काम म्हाजें तरी पर्सनल हांव सांगता अमित आपलें डिसिजन फुडें सांगूंक शकता पण हांव म्हाजें काम आमचें 100% चालू उरतलें काम खंयच बंद उरचें ना जें काम आमी पर्सनल लेवलाचेर करपाक शकता एक न्यूट्रल रावन जें करपाक शकता तें 100% म्हजें चालू आसतलें आनी तें गोंया खातीरूच आसतलें देव बरें करूं नमस्कार आयज हो डिसिजन घेता आसतना पयले सुवातेर पयलीं जे कितें आमकां ह्या आम आदमी पार्टीन म्हाका तरी दिलें जे एक नॉर्मल कार्यकर्ता आसतना थंयच्यान एक पोस्ट घेवनूय हांवें ह्या पार्टी खातीर काम केलें आनी खुबशे गोश्ट्यो आयज हे गेल्या 4 वर्सान ह्या आम आदमी पार्टी कडल्यान शिकपाक मेळ्ळें म्हणून एक थँक्यू म्हणूंक सोदता की अरविंद सराक तशेंच अतिशी मॅमाक तशेंच पंकज सराक तशेंच अमित भाई तशेंच श्री कृष्णा भाई तशेंच आमचे सिद्धेश भगत भाई जे कोणें सदांच आमकां सपोर्ट केलो आनी एक बरें कार्य करपा खातीर हो प्लॅटफॉर्म दिलो आनी आमी हांवें 100% ट्राय केलो एक बरें कार्य करपाक ह्या पार्टीच्या माध्यमांतल्यान आयज हो डिसिजन घेवचे पयलीं खुबशें वायट दिसलें कित्याक आयज जो आमचो अमित भाई आसा तेजे कडेन जेन्ना ही गोश्टी घडूंक शकता जाल्यार वाय नॉट मी टुमोरो फाल्यां म्हाजे कडेन कितें घडचें ना कोण कित्याक आयज जेन्ना एक विचारनासतना जेन्ना डिसिजन घेवप हें सदांच एक रॉंग गोश्ट हें अशें म्हाका कळून आयलें जेन्ना आमकां फाटल्या दिसांनी जेन्ना आमचो प्रेसिडेंटाक जेन्ना रिलीव केलो तेन्ना सो हेच सिद्ध आसतना सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा सदांच प्रेस भावांक बी जेन्ना तुमी सदांच सपोर्ट दिलो म्हणून आनी वी वील वर्क फॉर गोवा अँड अ बेटरमेंट ऑफ गोवा इन कमिंग डेज MLAs are happy with you. रिझाइन केले उलयलो तू सगळें सांगलें तू अगेन्स्ट पार्टीच्या अगेन्स्ट काय उलयना फक्त एकूच उलयलो कशें दिसता की तुका पार्टीचो प्रेसिडेंट काडलो म्हणून तू रिझाइन ती म्हणजे रेजिग्नेशनाचें डिसिजन आसा ते डिसिजनाक पार्टीच्या विरुद्ध उलोवन काडप हे बरोबर न्ही कारण ज्या पार्टीक हांवें 4 वर्सां दिल्ली ज्या पार्टीन म्हाका 4 वर्सां दिल्ली तांच्यो कितें चुको आसा त्यो म्हज्यो घरच्यो चुको तांकां हांवें ज्यो सांगपाच्यो सांगल्या तातूंत भितर प्रश्नच ना पार्टीक कितें ब्लेम करपाचो 4 वर्सां जर पार्टीक ब्लेम करूंक जाय आशिल्लें जाल्यार 4 वर्सां पयलीं म्हाका काडूंक जाय आशिल्लें पार्टीक 2 वर्सां म्हाका पयलीं काडूंक जाय आशिल्लो आज जर पार्टी 4 वर्सांनी हेजे व्हडलें डिसिजन घेता म्हाका काडपाचें जाल्यार पार्टीक खंय ना खंय तरी हांवें त्या पोझिशनार हाडून दवरलें अशें म्हाका दिसता तेन्ना पार्टी विरोध उलोवपाचें आय डोंट बिलीव इन दॅट 4 वर्सां हांव ज्या पार्टीन आशिल्लो त्या पार्टींतल्यान हांवूय भरपूर गोश्टी शिकला ते पोझिशना वयल्यान काडला म्हणून तू रिझाइन प्रश्न पोझिशनाचो काडपाचो ना प्रश्न कशा तरेन काडलो हो विशय आसा पार्टी खातीर जें हांवें 4 वर्सांनी केलां तें तुमच्या समोर आसा म्हाका दिसता फाटल्या 4 वर्सांचे जर व्हिडिओ तूं पळय
जाल्यार एक विरोधी पक्ष म्हणून, एक विरोधी पक्षाचो नेतो म्हणून आनी विरोधी पक्षाचे आमी बाकीचे जे लिडर्स आसात ते म्हणून तूं पळयत जाल्यार गोंयच्या प्रत्येक विशयाचेर न चुकता जे आमी घेतले ते आमी बरोबर घेतले आनी पार्टीच्या फिवरान घेतले. इनफॅक्ट काल सुद्दां जेन्ना विशय चिमलाच्या तयार लेखाचो आशिल्लो, हांव कोरफ्रंटर आशिल्लो, ताज्या पयलीं जेन्ना विशय आशिल्लो हांव कोरफ्रंटर आशिल्लो. अशें न्ही की आमी तो विशय काडलो म्हणून तो विशय घेवपाचो नाशिल्लो, कालूय घेवचो नाशिल्लो. सो जे आज आमी ज्या जाग्या वयल्यान भायर सरता त्या जाग्यार कितेंच वायट करून भायर सरप हें म्हाका पटना. इट इज माय पर्सनल चॉयस टू लीव द पार्टी फॉर माय बेटरमेंट एंड फॉर बेनिफीट ऑफ माय सांताक्रूज पीपल. आज सांताक्रूजचे लोक जे आसा, कालापूरचे जे लोक आसा, फाटल्या 10 दिसांनी हांव डिसिजन तशें घेतिल्लें जाल्यार ते 24 ते 25 तारखेर घेवपाचो. आज हांव जर 10 दीस रावलो जाल्यार तातूंत भितर हांवें म्हजे कार्यकर्ते, म्हजे बरे मागपी जे म्हजे खातीर वावुरल्या ते वावुरपाचे आसा. आनी जे 10 दिसां भितर जो घरा लोक येवन मेळ्ळे म्हाका, ह्या 10 दिसांनी इतले लोक येवन मेळून गेले आनी सांगून गेले की इट इज टायम फॉर यू टू मूव आउट सो दॅट वी कॅन ऑल्सो ओपनली वर्क फॉर यू इन सो मेनी अदर वेज. ते आज उलोवन काय अर्थ ना. फ्युचर म्हणजे हांव कितें आसता पळयतलो. What next for you? And there is a rumor that you might join Congress. तुका रुमर खंयच्यान आयला ते ताका विचारपाक जाय प्रश्न. ताका कोण सांगलो? म्हणजे तुका एक सिंपल गजाल सांगता. आयच्यान जी फुडली म्हजी जर्नी आसतली तातूंत भितर आमचे जे सांताक्रूज कालापुरा मेरशे चिमला जावं आमी म्हणटा सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी जे लोक आसा त्या लोकांचो विचार घेवनूच फुडें सरता की ताणी डिसिजन करूंक जाय फुडें हांवें कितें करपाचें तें. इट इज नॉट गोइंग टू बी माय डिसिजन. फाल्यां जे गोश्ट कालापूरच्या म्हज्या जे लोक आसा बरोबर जे रावतले तांची जे मनान कितें इच्छा आसा, तांच्या मनान दिसता की हांवें अमकें करूंक जाय म्हणून, जाल्यार ऑफकोर्स आय वील डू वॉट एवर दॅट इज नेसेसरी. आय एम नॉट रुलिंग आउट एनी पॉसिबिलिटीज ऑफ दीस ऑर दॅट. माय क्वेश्चन व्हेरी सिंपल आन्सर इज I will work for the people, with the people, and my work continues. So तू टॉक्सान हारलेलो, काँग्रेसच्या टॉक्सान हारलेलो हें तरी आमकां गोमान येता की तूं हारलेलो म्हणून. ही गजाल तुका कोणी सांगल्या ताणें सांगपाक जाय. पार्टी म्हज्या पार्टी कडेन संबंद आशिल्ले आनी जेन्ना जेन्ना विशय पार्टीचो आशिल्लो किंवा तूं झेडपीची हे पळयत जाल्यार आय हॅव स्पोकन एंड व्हेरी वोकल अबाउट इट. माय ओनली गोंयचे जे लोक आसा, गोंयच्या लोकांचे एस्पिरेशन एकूच आसा ते म्हणजे अलायन्स. आनी जे गोंयचे विशय आसा, गोंयच्या लोकांचे जे एक मनान हें आसा की अलायन्स जावन एकठांय जे लढपाचे त्या गोष्टीचेरूच हांव उलयलो. त्या टायमार केजरीवालाक कित्याक सांगना अलायन्स जाय म्हणून? हांवें सदांच सांगलो. म्हणजे तूं लास्ट आफ्टर झेडपी इलेक्शनाची जर तूं जर म्हजी मिडिया बायट पळय किंवा मिडिया इंटरव्यू पळय तातूंत हांवें क्लियरली आनी कॅटेगोरिकली सांगलां की अलायन्स तूं पयलींचे अलायन्स पळय आनी मागीरचे पळय. अलायन्स इज अ वे अहेड इज वॉट आय फर्मली बिलीव. And if you read my resignation letter, I think there is one line which I have clearly stated, very clearly stated. I also stand firmly with my belief of united opposition for the interest of Goa and Goals. That's a whole thing. आणि तुम्ही तुमका प्रेसिडेंट म्हणून काढलो तरी तुम्ही जेन्ना युनिटी मॉलाच्या प्रोटेक्टाक गेले थंय पक्षान सांगले की आपाचो एक्टीव थंय पार्टिसिपेशन आशिल्लो. म्हणल्यार तुम्ही आप म्हणून गेले थंय काय अमित पालेकर म्हणून? अमित पालेकर आणि आप म्हणून दोन्ही गेल्लो. आय वॉज रिप्रेझेंटिंग आम आदमी पार्टी टिल टुडे आफ्टरनून. There are some things which have happened in last 24 hours also which are also responsible for this decision. I do not want to bring my family matter which is there. आप has been my family. आमचे रिलेशनशीप अतिशय मॅम आसूं किंवा हांगाचे जे जे प्रभारी आसा तांकां आमी फॅमिली कशी ट्रीट केल्या, तांणी म्हाका फॅमिली कशी ट्रीट केल्या. तांचेर आज पार्टींतल्यान भायर सरून रॉंग उलोवप इज समथींग दॅट आय वील नेवर डू. पूण तुमचो फायदो घेतला अशें दिसता तुमकां? हांव कांयच म्हणना त्या विशयाचेर. तुमचे दोन आमदार आमदारांक पयलीं इन्फॉर्म केले की तेंचो फीडबॅक करपाक आमदारांनी कितें म्हणपाचें तें पार्टीक आपले तरेन सांगता जे गोष्ट घडल्या त्यो. आनी वन थिंग आय बिलीव व्हेरी फर्मली माय एंटायर गोवा टीम हॅज बीन देर फर्मली फॉर लास्ट सो मेनी डेज. वॉट एव्हर तुम्ही जेन्ना पोस्ट इलेक्शन रिझल्ट जालो तेजे उपरांत तुम्ही एक इंटरव्यू दिलो तितून तुम्ही अलायन्साचे परत उलयले. सो तेका लागून तुमकां काडले आसूं शकता. ते हांव नुका पार्टीक कितें दिसलां तें, पण आय फर्मली बिलीव इन अलायन्स. आय फर्मली बिलीव दॅट ओनली वे वी कॅन सी. तूं आतां झेडपीच्या रिझल्टाचें एनालिसीस करत जाल्यार सिंपल तूं कालापुरा घे, चिमला घे. चिमला कलेक्टीव वोट ऑफ ऑपोजिशन इज 7,500 to 8,000 whereas winning vote is about 5,000.
हे सिमिलर सिच्युएशन तूं बाकीच्या जाग्यांचेर घे. ज्या ज्या जाग्यार वोट स्प्लीट जाला, कोर्ली देर वॉज अ फ्रेंडली फायट. इन दॅट फ्रेंडली फायट 7.5-8 हजार मतां पडले फ्रेंडली फायटाक टुगेदर, आणि नॉन फ्रेंडली फायटान जे आसा तो जिंकला कमी मतां पडून. सो डू यू थिंक Goans should not think properly? I am a Goan. Now Goans should affirm. If I believe in an affirmation that it is going to be this way, if I believe in it, then I must stand by it. And I have taken my decision to stand by it. So तुका दिसता आम आदमी पार्टी गोंयकारांक समजना? हांव आज त्या बद्दल काय उलयना. हांवें जे कितें समजूंक जाय आशिल्लें तें म्हज्या पार्टीक समजयलां. तांकां समजुपाचें. तुका एक प्रश्न As far as political parties are concerned, there are ups and downs in political parties. कोण येता वयता. Does it mean that you have to resign or तुझ्या बरोबर आनी कोणाक घेवन वचप? कोण कोणाक घेवन वचना. म्हणजे बरोबर दिसता. आज श्रीकृष्णान तुका प्रेसिडेंट जालो. आज सकाळी सुद्दां I had got him in the party. One thing very clearly I will tell you, we are good friends. I have got him in the party. म्हजी ड्युटी आशिल्ली ताका सांगून की हांव आज आतां दनपारां ताका सांगला. तुमकांय कोणाक हांवें सकाळी सांगून ना. प्रेस कॉन्फरन्स हॅज बीन अनाउन्स्ड आफ्टर I resigned. I have told him I am resigning. He came and met me here. He has sent a mail right in front of me. की तूं ना जाल्यार आमी ना. तो पणजे आयला when I told him that I am resigning. He has resigned after coming here. आत्तां घालता ताणी. हांवें कोणाकूच सांगूं ना आनी म्हाका इच्छाय ना कोणाक सांगपाची. ज्या घरान हांव आशिल्लो त्या घराची वाट लावन भायर सरपाची कसलीच म्हजी इच्छा ना. सो ते कोणीच चिंतचे न्ही. आनी हाजेय फुडें जर कोण रिजायन जाता जाल्यार पार्टीन आनी कोण तुमीय चिंतचे न्ही की हांवें सांगलो म्हणून. आनी हांव सांगून जर अशें रिजायन जाता जाल्यार देन यू सी माय पॉप्युलॅरिटी नो शूड बी एवरीबॉडी. सांताक्रूज 100% हांव इलेक्शन लढतलो. डावट तो कोणाच्याच मनान आसपाक जायना. तो कसो लढतलो कितें लढतलो तो जर्नी वील डिसायड. सी माय वोटर्स वील डिसायड, माय व्हॉलंटियर्स वील डिसायड. म्हणजे मरे आज सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी कार्यकर्ते आसा. तांकां सांगूं जाय म्हाका वचून. हांवें तांकां विश्वासघात करून हो डिसिजन घेवना. आज हांवें जे रेजिग्नेशनाचें डिसिजन घेतलां तांकां सगळ्यांक विचारान घेवन तांकां सांगून आमी तें रेजिग्नेशनाचें डिसिजन घेतलां. आनी हे रेजिग्नेशनाचें डिसिजन अशा खातीर घेतलां की जे म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर सांताक्रूजा खातीर जे बरें आसा ते आमी करतले. एज फार एज माय कॅन्डिडेट फॉर सांताक्रूज इज कन्सर्न, आय एम देर फॉर द पीपल. आय एम गोइंग टू बी देर विथ द पीपल एंड आय एम शुअर दे वील बी स्टँडींग बाय मी. तातूंत भितर डावटूच कोणाक आसपाक जायना की आय वील नॉट बी अ कॅन्डिडेट इन सांताक्रूज. आणि तो आताचो मॉडेल यूज केलो पळय मोहनलाल क्लिनीक तो कंटिन्यू उरतलो काय? म्हजें जे आमचें आरोग्य पॉलिक्लिनीक हो जो वॉर्ड आसा तो हांवें जॉयन केलो. आमचें आरोग्य पॉलिक्लिनीक हो जो उतर आमी केलो तो हांवें केल्लो. लोगो हांणी डिजायन केलो, स्वता तांणी डिजायन केलो आनी आमी डिस्कस करून एज अ पार्टीज वे अहेड वी गेव इट टू द पार्टी टू यूज इट एवरीवेअर. आतां तो लोगो कंटिन्यू करप काय ना तें खबर ना, बट देर इज नथिंग इन द लोगो. इट इज लायक देर इज नथिंग इन द सिम्बॉल बिहायंड मी. इट इज इन द वर्किंग. सो म्हजें जे फ्री क्लिनीक आसा तें कंटिन्यू उरतलें. म्हजें जे आय क्लिनीक हांव चलयतां जे फ्री आसता तातूंत भितर कॅटरेक्ट ऑपरेशनूय आसता फ्री, हें सगळें चलतलें. कारण ती समाज हांव पयलीं पासून करत आयला. आनी एक सांगता की देर वील बी अनदर वन वीच वील ओपन इन सांताक्रूज व्हेरी सून वीच वॉज इन द पायपलायन. सो वर्क डजंट स्टॉप. I being out of the party doesn't have any effect on my social work which has been continued. आमचे जे फाउंडेशन आसा ते फाउंडेशनाचे जे काम आसा किंवा आमची जी सोशल सर्विस आसा ती फाटली 20 वर्सां जाली चलता. सोशल सर्विस will not stop, has not stopped and will never stop whether I'm in politics or not. So आज तू जर म्हजो फोन आत्तां उखलून हांगा दाखयत न्ही 1000-1500 मेसेजीस आसा which said that we are with you. श्रीकृष्ण तुका प्रश्न, तुवें आरजीपी सोडून तू आपान आयिल्लो. आरजीपी सोडटाना तुवें म्हणलें थंय तुका पटना, परत तू आपान आयिल्लो. सो तुका अशें दिसता की तुजें पार्टी सिलेक्शन खंय तरी चुकता काय म्हणून? पार्टी सिलेक्शन सिच्युएशनल पार्टी जेन्ना आमी अर्जंट परत एकदा क्लियर करता की हें हांव करून करून थकलो आनी जी हांवें सोडूंक नासली बाबा अर्जंट जर म्हाका काडलेलो आहे परत एकदा सांगता कित्याक थंय क्वेश्चन केल्लो. आतां जेन्ना हें सिच्युएशन येता जेन्ना न्यूट्रल रावता तेन्ना खंय तरी एक दुसरें कितें तरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा काम करपा खातीर. आमकां गोंया खातीर काम करपाकूच जाय आनी काम करतना तुका एकटो इंडिविज्युअली काम करपाक शकना, हें सगळ्यांक पटपाक जाय आनी तें इट्स अ फॅक्ट.
की आमच्याकडे बाकीचे रिसोर्स ना जेन्ना एक पार्टी जेन्ना तू एक खंयची पार्टी चूज करता तेन्ना हे सगळे डिस्कशन करून चूज करता पण जेन्ना तू एक्चुअली त्या हितून आसता पोझिशनान आसता आनी पार्टी एक फ्रेमवर्क पळयता इलेक्शन पळयता तेन्ना कळटा तुका की तेन्ना खरे पार्टी कशी कितें वर्क करता ती कळटा सो म्हाका कळून चुकला की खंय तरी बाबा सारकें आमकां जाय तशें खूब कडेन जावचें ना आणि ते जर जावचें नाल्यार आमी थंय रावन हांव तरी थंय रावून काय फायदो दोन पार्टी आता There should be no doubt that you will be a candidate in Santa Cruz. The candidate also independent party. पळय न्ही रे आतां वर्स आसा मरे इलेक्शनाक काम करत रावया ती एक गजाल ताणें म्हणलें एकटो कितें करतलो काय म्हणून हेच जर महात्मा गांधी चिंतिल्ल्यानी एकटो कितें करतलो म्हणून आता महात्मा गांधी डिफरंट यू कॅनॉट कम्पेअर विथ महात्मा गांधी वाय नॉट No, वाय you cannot नॉट compare. सी आज जर नवो महात्मा गांधी बॉर्न जायना न्ही जाल्यार ना देशाचे ना गोंयाचे भले जातले एक मनीस वाट लावंक शकता देशाची जाल्यार एक मनीस बरें करूंक शकता No, the political journey has just started. I said this is not the end, this is the beginning. How you started? It started, of course it started. You will see. You already made a statement that you will be a candidate. You will see. हे पालिका आयच्या दिसा हांवें रिजायन केला आयच्या दिसा हांव न्यूट्रल रावतलो हेच्या फुडें हांव न्यूट्रल रावतलो थोड्या दिसांनी एनालायज करून फुडले स्टेप घेतलो ते बरें. Thank you. अमित एक लास्ट That I don't know. Please ask that. जे कितें एनालिसीस करूंक जाय पळय जे कितें एनालिसीस करूंक जाय ती आमी तांकां सांगिल्ली हांवें म्हज्या तर्फे कितें आसा तें सदांच सांगलां वॉट एवर दॅट इज इंटरनल आय कॅनॉट डिस्कस हियर देर आर सो मेनी थिंग्स which I have conveyed to them. It is for the party to analyze it and take their way ahead. पार्टी कितेंच हांव रॉंग म्हणून भायर सरपाची म्हाका इच्छा ना पण जे कितें पार्टीक सांगूंक जाय हांवें तें तांकां सांगूंक जाय सांगलां हांवें तांचें डिसिजन आतां फुडें कितें आसता इट इज नॉट माय डिसिजन एनी मोर आय एम नॉट विथ द पार्टी एनी मोर इट फॉर द पार्टी टू एनालायज भरपूर दिलें तें करपाकूच हांवें तांकां मिटींग दवरिल्ली 25 तारखेच्यासून 26 तारखेक वी हॅड कॉल्ड फॉर अ मिटींग ऑन 26. That was discussed, but I was asked to relieve. I was relieved on 24th. Okay. So, आनी analysis कसली करू आशिल्ली analysis करपाक मेळोंक जाय कितें I would have told so much. Anyway, I have conveyed that.